पयलीं हो एक्सरसायज आमी 3 वर्सां फाटीं केल्लो. वास्को कशें आसा, वास्को एक 4 ते 5 किलोमिटरान सगळें वास्को हें जाला आनी तातूंत भितर आमचे कडेन लँड आनी ना, आमचे कडेन कितेंय करतलो जाल्यार लँड ना. तातूंत भितर आज गाडयो इतल्यो जाल्या की सगळ्यो गाडयो आतां रस्त्यार येवपाक लागल्या, हायवेचेर येवपाक लागल्या, बाकीच्या बारीक बारीक गल्ल्यांनी येवपाक लागल्या. सो खंयच्याच सायडीन एक 2 गाडयो वचपाच्यो वाटो आमकां खंयच मेळना. तातूंत भितर हायवेचेर पार्किंग, सगळे कडेन पार्किंग, इतल्यो गाडयो जाल्ल्यो आसा की नॉर्मल मनशाक पार्किंग मेळप आनी वेवस्थीत व्हेहिक्युलर मुवमेंट जावप हो खूब आमकां त्रास जायत आसा. म्हणजे फुडलो एक 20 वर्सां 25 वर्सांचो विचार करून आमी लास्ट टायम तांकां एक प्रपोजल मूव केल्लो की थोडे जागे तुमी नेवी कडेन आसा ते तुमी आमकां दिवचे आनी आमी ताजो बरो यूज करतात म्हणून. सो तेन्ना ताणें एग्री जावनाशिल्लें. फाटीं जेन्ना ऑनरेबल आमचो डिफेन्स मिनिस्टर राजनाथ सिंग जी हांगा गोवा शिपेडान आयिल्ले तेन्ना हांवें सीएमाक सांगून सीएमान तांचे कडेन अशें एक उतर घालें की ही जी सगळी लँड आसा तुमी सपोज आमकां दिली जाल्यार आमचे वास्कोकारांक ताचे खूब बेनिफीट जातले आनी त्या बदला सपोज खंय तुमकां आमी लँड कॉम्पेन्सेट करूंक शकता जाल्यार ते आमी दिवपाक रेडी आसा म्हणून. तेन्ना म्हाका दिसता राजनाथ सिंगजीन इमिजिएट इन्स्ट्रक्शन्स दिल्ली की तुमी तो प्रपोजल मूव करचो म्हणून आनी त्या खातीरूच आमी ती सर्वे बी करून लँड खंय आसा कितें आसा सर्वे करून आज आमची कलेक्टर सावथ हांगा एकना क्लिटस ती हांगा आयिल्ली आनी तिणें सगळ्या जाग्यांच्यो इन्स्पेक्शन्स केल्ल्यो आसा आनी म्हाका खात्री आसा की हे जे बॉटलनेक्स आमचे आसा म्हणजे हांगा तुमी पळया राम मंदीर आसा, हांगा काली मंदीर आसा हांगा आनी हांगा कॅथलीक ऑर्थोडॉक्स सिरियन चर्च आसा. हांगा ते ब्लॉक करतात, ते भावीक जे येतात तांकां हें करतात, नेवी आपली एरिया म्हणटात. सो परत परत तांकां त्रास जाता. एक भावीक जेन्ना एक आपली देवळान नाल्यार खंयच्याय चर्चीन वता ताका आडावप नाल्यार हें करप खूब त्रास जाताले. मागीर शांतीनगर थंय तशे त्रास करताले. हांगा त्रिशूल एन्क्लेव आसा थंय ते तांकां त्रास करताले. हे सगळें आमी तांकां दाखोवन दिलां. वास्कोचो एक मेजर बॉटलनेक आशिल्लो म्हणटा तो अंबाबाई देवळा कडेन. अंबाबाई देवळा कडेन जो कॉर्नर आसा थंय सदांच झगडी मारामारी आनी कितलीं वर्सां थंय तो स्ट्रेच आसा तो कांय आमी करूंक शकनाशिल्ले टर्नार. सो आज आमी तोय दाखयला आनी तोय अरावंड 500 मिटर आमी तांचे कडेन मागला आनी तो 500 मिटर ताणें दिले जाल्यार म्हाका दिसता 2 गाडयो इजिली थंयच्यान सुटावल जातल्यो. सो रस्ते रुंदीकरण करप, व्हेहिक्युलर ट्राफीक वेवस्थीत वचप, बॉटलनेक्स आसा त्यो वास्कोंतल्यान काडप हो आमचो मेन प्रपोजल आसा. आनी ताज्या अंतर्गत म्हणजे तुमी पळयलें की बुटेपाटसून आमी 3 बॉटलनेक्स काडूंक शकले. म्हणजे आमट्टीक हॉटेला कडेन एक बॉटलनेक जातालो तो काडलो, मागीर बेलाबाय एक जातालो तो काडलो, मागीर खापरेश्वर टेंपल बेलाबाय थंय जातालो तोय आमी क्लियर करपाक स्टार्ट केलें. सो हे सगळे बॉटलनेक्स काडप खूब गरजेचें आशिल्लें जेणे करून व्हेहिक्युलर मुवमेंट सुरळीत जातलो, झगड्यो जावपा ना, एक्सिडंट जावपा ना आनी त्या खातीर आज हें इन्स्पेक्शन आशिल्लें. म्हाका पुराय खात्री आसा आमचो डबल इंजिनचो सरकार आसा, लोकांचो सरकार आसा, लोकांचो विचार करणारो सरकार आसा आनी हे 4य प्रपोजल्स जे आमी घाल्या ते पॉझिटिवली एक्सेप्ट जातले आनी नेवीन तशें आमकां ते सगळे वेवस्थीत जायत जाल्यार म्हाका दिसता हांगा भावीक येवपी आनी ही 3य देवळां सुशेगाद आपले रिलिजियस एक्टिविटीज करूंक शकतली, चर्च आपल्यो रिलिजियस एक्टिविटी सुरळीत करपाक शकतलो, तांकां वेवस्थीत पार्किंग हांगा मेळटलें आनी हांगा त्रास जावपा ना. ते बॉटलनेक काडत जाल्यार ते थंय हे जातले आनी शांतीनगरचे जे लँड आसा म्हणजे तांचे कंपाउंडार ते दिले जाल्यार म्हाका वास्कोचे जे रस्त्यार गाडयो आसता हायवेच्या स्ट्रेचार नाल्यार मांगरान नाल्यार सगळ्यो थंय आमी पार्किंग बेन आमी घालूंक शकतले. हो इशू हांवें एसेंब्लीनूय रेज केल्लो की असो जागो आसा तो आमकां दिवचो म्हणून. ऑनरेबल सीएमान तें बी मनार घेवन म्हणजे काय दिसता राजनाथ सिंगजी कडेन जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना सगळ्या कडेन पॉझिटीव वातावरण आशिल्लें आनी म्हाका पुराय खात्री आसा डबल इंजिनचें सरकार जशें आमकां ब्रीज दिले आनी बाकीच्यो गोश्टी दिल्या हें आमकां दितलो आनी आमकां एक मेजर प्रश्न वास्कोचे सुटावे करतलो. It is a great pleasure that our honorable MLA, he has taken a beyond expectation initiative and all the way he has solved all the problems through the channel, through the diplomacy. We are very happy with him because the way it is amicably it has been sorted out, it is beyond our limit. All these Navy people, they used to come and just to harass us. So now, thanks God, it has been over. We are living here for almost 50 plus years worshipping Amar Akbar Anthony together with great harmony that has been disturbed by the naval authorities. But thanks God, it's a total credit goes to our Daji sir. Amicably he has sorted out everything. दाजी सर आमकां एक सुटावो करतो आमचो हे प्रॉब्लम खूब वर्साची प्रॉब्लम आमकां चालू आहे राम मंदिरान
काली मंदिर आहा ह्या सायडी आनी ह्या सायडी चर्च आहा. सो वी आर हॅविंग दीस प्रॉब्लम फ्रॉम लॉंग टायम आनी एवरी टायम वी कम टू डू समथींग नेवीवाले येता आनी प्रॉब्लम क्रिएट करता आमकां. So I request Daji sir to come and solve this problem, and he is trying to solve this problem. I think so it will get sorted out with immediate effect.